योकार हाँ सुमित नार्वेकार सुरवेक पोळ्याच्यो हेडलाइन्स। सत्ताधाऱ्यांसह सगळ्या राजकीय पक्षांनी चलेला वेचणुकीची तयारी झाल्यार उदकाचं उणाव आणि रस्त्याच्या प्रश्नांक लागून लोक काढपाक लागल्यात फुडाऱ्याक उतरावून। गोयात 18 वर्सां वयल्या 90% लोकांक कोरोनाचो पहिलो डोस। भाजपाचो गोय वैजकी विभागाचो मुखेली दोतोर शेखर साळकारान दिली माहिती। तिसऱ्या लहाराचो 18 वर्सां सकयल्ल्या भुरग्यांक बसो येता फटको, उक्तायला अदमास। कोविडाचो पर्यटन आणि येरादारी उद्देगाचेर परिणाम, तेगून रावपा खातीर धडपडटा एअरलाइन उद्योग। तरीकय निर्बंध उणे केल्ल्यान परिस्थिती सुदारपाची आस। वेळीचो आदलो आमदार बेंजामिन सिल्वा काँग्रेसीत गेल्ल्यान बोवाळ। सिल्वाच्या काँग्रेस प्रवेशाक थळाळा काँग्रेस वावुरप्यांचो खर विरोध। सोडटले काँग्रेसीचे सदस्यत्व, दिली शिटकावणी। आणि आता इच्छ्यो कोकणी खबरो विस्तारान। निमित फोणांनी भरिल्ल्या रस्त्यांचे, पूण आता तिडकिल्ले लोक आजी माजी मंत्र्याचोय फोग काढपाक लागल्यात। सादे रस्ते दिवपाक शकना जाल्यार कित्याक जाय ती सरकारा, शिवोलचो अनिल केरकार विचारता। उदरगतीचे बाबतीत शिवोली 15 वर्सां फाटी उरल्या, ताका दयानंद मांद्रेकारच जबाबदार, केरकाराचो आरोप। जाल्यार साखळी दिवचल मजगतीच्या रस्त्याचो धूप जाल्ल्यान धोक्याची सुचोवणी दिवपाक लागला। शुक्रारा शिवोलकरांनी स्वतः जाऊन गोवा 365 चॅनलाक आफोवन शिवोलेच्यान आजगांव हणजुणा वचपी मुखेल रस्त्यांची अवतिकाय दाखयली। वेचणूक लागीं पावल्या देखून शिवोलेचो आदलो आमदार दयानंद मांद्रेकर जागो जाला। रस्ते आणि हेर प्रस्नांक घेऊन तो आताच्या आमदाराचे निष्क्रियतेचेर फोग काढटा, पूण ताणें शिवोले खातीर कितें केलां अशें थळावेच विचारपाक लागल्यात। पेड्ड्यार रस्ते ही शिवोलेक तेचीच देणगी अशें सांगत ताणें सगळ्याच लोकप्रतिनिधींची धुलाई केल्या। रस्तो आता न्हू हो फाटल्या 20 वर्सां जावंक जो आसलो तो तसोच पेंडींग पडलेलो आसा। फक्त कितें केलां हेंच्यांनी, आतां कितें मातशें कितें लोबरां घालून कितें घालून तो पॅचिंग केल्लो आसा, पूण तेचो फायदो कांय ना। पूण आतां हेच्या फुडें आमी थोड्या दिसांनी 1 म्हयन्यान आमची गणेश चतुर्थी येतली, तर लोकांनी गणपती कशें व्हरचें आनी कितें करचें हे व्हडलो आमचेर प्रसंग येयल्लो आसा। म्हणून हांवें हे मिडियाक आपोवन हे आतां मिडियाक लोकांक जनतेक दाखोवपाक हांवें म्हजें काम केल्लें आसा। तितून हांव एक आतां म्हत्वाचो प्रश्न म्हणजे कितें, हे येवपाक आनी मिडियाक घेवन तर आमचो माजी मिनिस्टर आनी आमदार दयानंद मांद्रेकर हो कितें म्हणटा, शिवोलकरांनी व्हडली चूक केल्या म्हणटा। कित्याक तो दुसरे एका आमदाराक निवडून हाडलो आनी हेच्या खातीर अशें जालें म्हणून। तर म्हाका तरी अशें दिसलां, आमी 15 वर्सां निवडून हाडलेले, पूण शिवोलकरांनी तेन्ना चूक केल्ली, आतां चूक करूंक नासली। पूण आतां ही चूक जे तेणी उलयल्या म्हणून आमकां उलोवची पडटा। जेन्ना सरकार हेचो आसा, सगळे हेचे आसतना हेणी हे आमच्या शिवोली रस्त्याचे काय पयलेंच ना। आयज मान्य आसून तर असो वच कसोय वस्तू रस्तो म्हणटा तो शिवोल्यान रस्तो ना, आसा ते फक्त खड्डे। आयज पेडण्या सारके लोक गांव सगळ्यांक फुडें पावता आनी शिवोले 15 वर्सां फाटीं येता हेका काणीबूत कोण? तर आमचो दयानंद मांद्रेकार शिवोलचो आमदार मिनिस्टर हेणी हे काम केल्लेलें आसा माजी। आनी दुसरो म्हणजे आमचो विनोद पालयेकर हो फोटो, कित्याक हेका आमी हाडलेलो कितें येतलो हो दिसानच कोणाक दिश्टी पडना, लोकांचे कामय करिना, पूण आमी ते सद्या शिवोलगंजात तकलो लोक काडून उडयल्लो आसलो। आतां परत हेणी बसून मुस्कांचेर गुणो मारून हेणी ती मुस्कां चावळे की हेका आतां येता इलेक्शनाक चावोवची पडटली। आनी दुसरें म्हणजे बीजेपी सरकार आमच्या गोंयांत उपकारना, कित्याक बीजेपी सरकारान म्हणटा ती सारकी आमच्या गोंयची चूरदशाय केल्लेली आसा। आनीक जर फुडें तांकां जर आमी दीत जाल्यार तो सत्यानाश करतलो। आनी दुसरें म्हणजे एक हो मायकल लोबो कालांगूत पर्रा सोडून हो शिवोल्यान बसता, म्हणजे शिवोलकर सारकेच मूर्ख म्हण सांबारला तो। ताका एकूच म्हाजें सांगपाचें कारण म्हणजे कितें, मायकल तूं चलयतले सायकल ही सगळ्यांक खबर आसा, तुवें जें आतां तें कालांगूत आनी सगळें सोंपयलां, आतां शिवोलेचेर तुवें नजर नजर आसा, शिवोले सोंपोवपाक, पूण तुका शिवोलकार दिवचें ना। मये दिवचल साखळेच्या रस्त्यांचोय धूप जाला। हो पळयात साखळे सावन दिवचले वचपी महामार्ग, डांबरीकरण जावन चड तेप जावंक ना, फकत 7 म्हयने जालेत। तर ह्या रस्त्याची ही अवतिकाय, दर वर्सा रस्ते बांदपाची कंत्राटां मेळटात काय कितें असो प्रश्न कोणाकय पडप सभावीक।
ह्या रस्त्यार दर वर्सा फोंड पडिल्ले आसतात. मंत्री, आमदार, कंत्राटदार, मामलेदार, जिल्लोधिकारी सगळ्यांच्यो ह्या रस्त्या वयल्यान गाडयो धांवतात, पूण रस्तो कायमचो जाग्यार घालचो अशें कोणाकच दिसना. फाटल्या 6-7 म्हयन्या पयलींच बांदिल्लो हो रस्तो जो साखळी आनी बिचोली मदीं आसा, म्हणजे सरवण ह्या वाठारांत येता. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार आनी शिवोलच्यान संदीप कामुलकार. हर घर जलची घोषणा दिवपी गोयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्याच मतदारसंघात लोक उदकाक रडटात. गोंय मुक्तीक 60 वर्सां जाली, मुक्ती वर्साचो ताणे गजर चलयला, पूण मुख्यमंत्र्यान इतलो तेप आपल्या मतदारसंघात कितें केले? रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या मनोज परबान प्रश्न विचारला. आमी अशी होती, जोर आहात तिच्या आठार आली रे गोय एकूच घर आहात बुडले तितके पैसे म्हणतो फुडे एकूच घर आहात बुडला. ओके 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 बरे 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 घालया मागीर एक कंप्लेन उदकाची. चल येता. रेव्होल्युशनरी गोवन्सच्या मनोज परबान शुक्रारा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या मतदारसंघात धडक दिली. पाळये पंचायत वाठारांतल्या तोल्लान ह्या गांवांतली घरां तो भोंवलो. ह्या लोकांक गिमांत उदक मेळना तें मेळना, आतां पावसांतय उदकाच्या टँकरींची वाट पळोवची पडटा. कांय जाण खुशीचे झरीच्या उदकांत तान भागयतात. मुख्यमंत्र्यान आपल्या वाठारांतल्यो समस्या बेगोबेग जाग्यार घालच्यो, मनोज परब मागता. ह्या लोकांच्यो कागाळी संबंदिता मेरेन पावोवपाचें ताणें थारायलां. आयकात ताका. कळेवाडा पाळी ह्या गांवांत आमी आसा आयज. आनी आयज जर पळयता जाल्यार 60 वर्सां जाली आनी आमकां लोकांक आजून उदक ना. हांगल्या कॉन्स्टिट्युएंसीचो जो आमदार आसा तो आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तो जावन आसा. आनी तो डॅव्हलपमेंटाचे गजाली सांगता, लोकांच्या उदरगतीचे गजाली सांगता, हर घर जल म्हणून सांगता. आतां तुमी ह्या वाड्याचेर लोकांक भरपूर प्रॉब्लम, ह्या पाळये गांवांत लोकांक उदकाचो मेजर प्रॉब्लम आसा, तो आजून ह्या सीएमा कडे ना जाल्यार ह्या बीजेपीच्या सरकारा कडेन सॉल्व जायना. तुमी हांगा पळयता, हांगा हे ते बॅरल आसा, हांगा बॅरलान टँकर येतात उदक भरता आनी हांगल्यान लोक ही पायपां घालून हे पायप डायरेक्ट लोकांनी घरांत धाडला. सो जस्ट इमेजीन 2021 आयज ह्या वर्सा आमी जगता आनी आयज गोंयांत ही परिस्थिती आसा आनी ती पासून सीएमाच्या ओन कॉन्स्टिट्युएंसीन. म्हटल्यार हेच्या वयल्यान कळपाक जाय आमकां की हो सीएम कितलो केपेबल आसा, कितलो लोकांक प्रोमिसीस दिता तो फुलफील करता काय ना तो. सो लोकांनी ह्या फावट तकली लावपाक जाय, चिंतपाक जाय. आनी हो इनकेपेबल सीएम म्हणून सगळ्यांक फामाद जाल्लो आसा आनी तेजी इनकेपेबिलिटी, तेजी इनएफिशियंसी जी आहा पळय ती ह्या तेच्या कामा वयल्यान कळटा आमकां. सो आमी लोकां कडेन मागता की लोकांनी हेचेर आवाज उठोवपाक जाय. जर तुमकां उदक ना, कितें ना, फाल्यां तुमच्या फॅमिलीक त्रास आसा. फाल्यां सीएमाच्या घरान थंय सगळें उदक येता, उदक ना, टँकर आसतले सगळें तेच्या टँकान भरतले. पूण तुमकां पळय हांगा असली पायपां लावन, नॉर्मल पायपां लावन तुमकां उदक ड्रमांतल्यान घरान व्हरचें पडटा. म्हणजे कितले ते स्लो येतले, ओडचें पडटले, कितें कितें त्रास काडटा तुमकांच खबर. सो दीस इज द सिच्युएशन. हांव सीएमा कडेन मागतां की मातशें तुज्या मतदारसंघाचेर फोकस कर, कित्याक पार्सेकारा भशेन तुजी हालत तर जावपाची आसा ती 100% आहा, पूण लोकांक एटलिस्ट उदक तरी दी इलेक्शना पयली. गोवा 365 खातीर पाळये साखळेच्यान महेश गोवेकार. कोविडाचो पर्यटन आनी येरादारी उद्देगाचेर परिणाम केला. एअरलाईन उद्देग तिगून रावपा खातीर धड पडटा. उणी जायत चललेली प्रकरणां आनी देश प्रवाशाचे निर्बंध उणे केल्ल्यान एअरलाईन्साक परिस्थिती सुदारपाची आस्त दिसता. प्रवास आनी पर्यटनाचेर लादलेलो लॉकडावन आनी निर्बंधांचो सामनो करपा विशीं विमान उद्देग गोंदळून गेला. देशांत आनी आंतरराष्ट्रीय स्तरार निर्बंध सदळ केल्या उपरांत राज्यांत येवपी आनी भायर वचपी विमानांची उड्डाणां वाडयल्यांत. गोंयांत सरासरी 30 उड्डाणां जावपाक लागल्यांत. UK आनी UAE भारताचे प्रवासाचे निर्बंध कमी केल्या उपरांत एअरलायन्स उद्देगाक आनीक थाकाय मेळूं येता. एविएशन हॅज सफर्ड मोस्ट, लायक दी हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्रीज अँड वी हॅव फेस्ड व्हेरी मेजर लॉसेस. Only some of the airports are limping back to the normalcy. And if you talk about Goa, we had around average 77 movements a day. Presently, average is 30 only. The smaller airports probably have not been able to pick up as fast as we expected them to. See, after second wave, things have picked up slowly, but they are picking up. And as of now, if we see as an average, we are having around 30 flights a day, if I am talking of average.
especially on weekends we are getting around 40 flights Friday and Monday also. So passenger inflow is there, but passenger inflow is not very heavy. Passenger flow inflow is in a controlled manner. Things are better since the time second wave has reduced, but still pandemic is going on, so there are certain restrictions which are being followed vigorously, and all the airlines are duly taking care of all those aspects, and whatever orders are being received from the state government are being implemented in letter and spirit with support of their staff, which has been posted at Davalim Airport to check the COVID negative certificates and other things. So any international flights have been started? UAE has opened its airports for certain class of passengers, and that order has come on 5th of August. So one of the requirement was that the passengers who are going to the UAE, they should get a rapid antigen test done 4 hours before. So today morning, the first flight carrying 30 passengers have left for UAE. So arrangements had been made at the airport in MLCP for carrying out the rapid antigen test of those passengers who wish to travel. And that has been done very successfully, and we are expecting that in coming times this number would further increase. Air Arabia is operating that flight basically. So they are bringing passengers as a repatriation flight from Sharjah. And today morning they brought 163 passengers. This was highest since the time they have started their operations, restarted their operations at Goa Airport. And 30 passengers have gone today. So let's see. As already known to everybody, that Goa Airport has always been open even during the hardest of the times in this pandemic. So we are functioning to the best of our efforts and trying to provide whatever best Airport Authority of India can provide to the passengers for their ease and smooth movement from this place. Any new destinations have been started? Not so far. It basically depends ki what all nations are opening up. So today I have heard that UK is also planning to put India in the orange list from the red list. So now how things take shape will depend upon the times which are going to come. गोवा 365 खातीर दाबोळीच्यान हिरू महाले. आता घेऊ एक लहानसा विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. वेळीचो आदलो आमदार बेंजामिन सिल्वान काँग्रेसीत गेल्ल्यान काँग्रेसीत बोवाळ जाला. सिल्वाच्या काँग्रेस प्रवेशाक थळाव्या काँग्रेस वावुरप्यांनी खर विरोध केला, तशेंच काँग्रेसीचे सदस्यत्व सोडटले अशी शिटकावणी दिली. काँग्रेस नेतृत्वाच्या बदलाविषयी सध्या गोंयभर चर्चा चालू आसा. नेतृत्व बदलाच्या विषयावेल्यान काँग्रेसी भितर धुसफूस आसा, अशें आसूनय काँग्रेसीन वेंचणुकेची तयारी चलयल्या. नेतृत्व बदलाचो गोंधळ पक्षातले अंतर्गत राजकारण आणि भितरले भितर कोफुसांव आसूनय कांय सुवातांचेर काँग्रेस आपली तांक राखून आसा. जॉयंट जाता पैली तेंगे एलिगेशन जाल्ले म्हाका तरी जॉयंट केलें जाल्यार हांव पूण रिजायन जालो, समजलो न्हू. सो हे भाशेन न्ही बाराबर हांव जाल्यार वर्कआउट कितें करपाक जाता, तेमगे डिसिजन ते घेतले कितें आसा तें, पूण आमकां जाय काँग्रेस स्ट्रेंथन करपाक. आज आमपट चयलो आसा, सगळें हाती भायर पडलो आसा, इवन काँग्रेसान वचून आतां तर क्रिएशन तर बरो स्टेटमेंट केलो, बाराबर हांव काम करपाक जाय. आमी तेन्ना काँग्रेसा जायत मिस्टेक्स आसा, ती तेन्ना तो लिडर नाक म्हणटाले न्हू, तो एम एल ए पळय आसलो तो नाक म्हणटाले तेन्ना. सो ताका लागून बाकी लोकांनी वेचून दिल्लो. सो आमी काम करून दाखयलो 5 वर्सां. आमी सपोर्ट केलो मरे काँग्रेसाक, तेन्ना एलिगेशन घालताय ते प्रूव कर म्हणून सांगले तेंकां. अरे आमी तरी दुसरे पार्टी सपोर्ट केलो जाल्यार ते जिखताले मरे.
गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार। गोंयांत 18 वर्सां वयल्या 90% लोकांनी कोरोना वाशिनाचो पयलो डोस घेतला। भाजपाचो गोंय वैजकी विभागाचो मुखेली दोतोर शेखर साळकारान सांगले, देखून कोरोनाच्या तिसऱ्या ल्हाराचो 18 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक फटको बसपाक शकता असो अदमासत ताणें उक्तायलो। कोरोनाच्या तिसऱ्या ल्हाराक तोंड दिवपा खातीर सरकारान पुराय तयारी केल्ल्याचें दोतोर साळकारान सांगलें। भारतांत फाटले 24 वरांत 44,643 कोरोना केशींची नोंद जाली, सेगीत 40,000 वयर केशी मेळपाचो हो तिसरो दीस। तिसरी जी वेव येतली ती आमकां दिसता की भुरग्यांक एफेक्ट जावंक शकता, कित्याक आमी आतां गोंयांत जर पळयले ऑलमोस्ट 90% आमचे एलिजीबल वोटर्स एलिजीबल हे आसा लोक जे वॅक्सीन घेवंक शकता दे आर ऑलरेडी वॅक्सिनेटेड आसा। सो व्हायरस कोणाक सोदतली जांकां वॅक्सिनेट ना ते मेळटले कोण तांकां 18 वर्साचे आनी कमी आसा ते 2 वर्साच्या सकयल जांकां जास्त अशे त्रास जायना। सो इम्पॉर्टंट इज 2 to 18 आनी एक्चुली 12 to 18 हे भुरगे सगळ्यांक भोंवतात, ते खेळटात, ते भायर वतात, सो दे आर एट हायस्ट रिस्क। सो तांचे खातीर आमी हर्षद कामल एज अ एक्सपर्ट घेतला आमचे कडेन, हू वील टेक आमकां फाल्यां आमकां तो सांगतलो हातून सगळें की बाबा हे कशें कशें हँडल करपाचें, ताका हाव यू हॅव टू टेक कितें प्रिकॉशन आवय बापांक सांगूंक जाय। आय एम इन द एक्सपर्ट कमिटी ऑल्सो, वी आर इन्क्रिजींग द बेड्स फॉर भुरग्यां खातीर। आतां आमी भुरग्यां खातीरूच एक 60-70 जे स्पेशल सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक आहा पळय थंय 60-70 लोकांचे भुरग्यांची कॅर घेतली, फाल्यां प्रॉब्लेम जाले भुरग्यांक तांकां एडमीट करपाक थंय प्रश्न। देर आर अराउंड 15 बेड्स इन नॉर्थ गोवा डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटल, साउथ गोवा डिस्ट्रीक्ट हॉस्पिटलांत दोन प्रायवेट आमची हॉस्पिटल्स ऑल्सो वी हॅव आयडेंटिफायड, विच इज वन इन नॉर्थ वन इन साउथ। सी देर इज अ बिगेस्ट प्लस पॉयंट भुरग्यांक जाल्ले हातूंत न्हय, वी हॅव 60 डॉक्टर्स पेडियाट्रिक्स आं भुरग्यांचे दोतोर इन गोंया हू कॅन हँडल वेंटिलेटर। सी आमचे प्रॉब्लेम कशे जाले हांगा फाटले फाट, ओन्ली एनेस्थेटिस्ट न्यू हाव टू हँडल द वेंटिलेटर, बाकीच्या दोतोरांक तो वेंटिलेटराचो तितको अंदाज नाशिल्लो। सो ते आमी ह्या फावट आमी सगळें रेक्टिफाय केला। कोरोनाच्या तिसऱ्या ल्हाराक तोंड दिवपा खातीर सरकारी आनी खाजगी हॉस्पिटलांनी 60 भुरग्यांचे दोतोर नेमतले। राज्यात 20,000 गुरवार बायलां आसात, तातूंतले 300 जाणांनी कोरोनाचो पयलो डोस घेतला। आमची वेव जर सपोज येवपाची जी आसा थर्ड वेव, ताज्या खातीर आमी कशे सगळ्यांक आमच्या कार्यकर्त्यांक आमी जर ट्रेन केले जाल्यार दे वील बी एबल टू हेल्प सगळ्यांक। फाटले फावट आमी कशें केलें, फाटले फावट आमी फक्त तांकां जेवणाचें जाय खावपाक जाय हें जाय तशें दिलें, ह्या फावट आमी तांकां मॅडिकल हेल्प दिवंक शकता। गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इरशाद शेख। केंद्राचो 60% तशेंच राज्य सरकाराचो 40% निधी वापरून मडगांवच्या नुस्त्या मार्केटांत सुदारणा घडोवन हाडटले। केंद्राच्या निधीचो वापर करतना मार्केटाची सुवात केंद्राच्या ताब्यात वचची ना हाची खबरदारी घेतले, SGPDA बसकेंत निर्णय जालो। उजगांवां प्लॉट तयार करप तशेंच बिल्डिंगेंतलीं दुकानां डॅवलॉपमेंटा खातीर खाली करपाचो निर्णय हे बसकेंत घेतलो। मडगांवच्या नुस्तें मार्केटांत सुदारणा घडोवन हाडटले, हे खातीर केंद्रा कडल्यान 60% आनी राज्य सरकाराचो 40% निधी वापरतले। खंय कमर्शियल प्लॉट डेवलॉप करून ते बिल्डरांक पर्संटेजीचेर दिवपाचो निर्णय जालो। तशेंच SGPDA एग्जिबिशन ग्रावंडाचेर पर्मनंट शेडी बांदून त्यो प्रदर्शना खातीर भाड्यान दिवपाचो निर्णय जालो। हे बसकेक फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय, मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत आनी फोंड्याचो आमदार रवी नायक हजर आशिल्लो। आमगेलो कमर्शियल प्लॉट आहा हिंगा नियर 2500 आसा,
तो आमी लास्ट मिटींग डिसीजन घेतले तो डेवलप करपाक आनी पीपीपी मॉडल तशें करून करपाक केल्ले, पूण आमी आतां डिसायड केलां पीपीपी मॉडल म्हणजे तांकां आमी कोण एक बिल्डर अपॉयंट करपाक जाय, लँड तांकां दिवपाक जाय आनी तेणी तांकां जाय ते भाशेन प्लॅन काडपाचो आनी तेणी ऑपरेट करपाचे आनी आमकां रँट दिवपाचे. आमी प्लॅन केलो आसा ऑलरेडी आमगे इंजिनियरान, आमी ओन प्लॅन काडले आनी आमी बिल्डरां आपयतले आनी आमकां कितको पर्संटेज दिता ते भाशेन इन कायंड दिताय तशें करून, म्हणजे वो लँड वो एरिया तांकां समज 10,000 आहा अमकी पर्संट एरिया तांकां अमकी पर्संट आमकां अशें करून आमकां खंयच्या बऱ्या पडटा भाशेन आमी ते त्या बिल्डरा दितले आनी अशें करून आमी ते आतां डिवलप करपाक गेला. लँड आहा अराउंड 3,000 square meters ते आमी डिवलप करपाक गेला. थिंग एग्जिबिशन येता आनी येयलोली पाटी टेम्पररी शेड घाताय आनी घाताय मोठाय घाताय मोठाय. आमी ते डिसायड केलां आमी SGPDA ती थिंगा शेड घालपा BPS आसा तशें करून आनी फिक्स शेड घालपाची आनी आमी ती रँटा दिवपा तेंय आमी डिस्कस केला आनी एप्रूव केलो आसा. उसगांव प्लॉट आसा अराउंड 5,500 असो तो थिंग बिल्डींग आसा तें सारकें मोडपायला आनी फाटी पेपराचे येयला तेजी स्लॅब थोडे हें जाला मोंड पोळा. आमी थिंगा लास्ट इन्स्पेक्शन केल्लें एक फाटी, आतां आमी डिसायड केलां MS आनी मेंबर थिंग करपाक आनी ते कलेक्टराक सांगून तांकां वेकेट करपाक. तितून शॉपां आहाय जायती मात्सो अराउंड 20-25 तरी शॉप आहाय. ते कलेक्टराक आमी लॅटर करतले तांकां वेकेट करले कित्याक सेफ्टी तांकां उदक पडा भितर आनी ते मोडो लागला आनी ते डेवलप करपाक दिवपा. सेम प्रोसिजर आमी हिंगा आमगे हे मार्केटांत करपाक केलां तशें करून तोच प्रोसिजर आमी थिंगाय फॉलो अप करून तोय प्लॉट डेवलप करपाक ते एक डिसिजन घेयलो आसा. एक घेतलो आनी ओडीपी ओपन करून तांकां डायरेक्शन जाय. आमी लास्ट टायम म्हणले क्लॅरिफिकेशन घेवचे, क्लॅरिफिकेशन तांणी हाडलें. आतां ते ओडीपी करतले विदाउट लँड यूज प्लॅन आनी आतां हे तुजो जो कोण जो तो कामत दिलो ते आसा जिते काय ते कळटले म्हणटा. ते फिशरीज डिपार्टमेंटान बांदप असो एक प्रस्ताव आसा, ताजेर चर्चा जाल्या. तांचे कंडिशन आसा की पयली जागो ट्रान्सफर करतलो फिशरीज डिपार्टमेंट. आमी सांगलां की चॅक करा सांगी कितें प्रोविजन करपाक जाय, जेन्ना जागो तांकां दिलो मागीर परतो आमकां मेळटलो काय ना ते सारकें पळया. इन प्रिंसिपल हरकत ना, कारण ते 30 कोटी सुमार ते खर्च करपाक तयार आसा. PDAचो एक प्रोजेक्ट लहान प्लॉट आसा, त्या प्लॉटाचेर एक बिल्डींग बांदपाची कमर्शियल, ताजे खातीर ते प्लॉट डिमार्केट करप, सिवरेज लायन आसा ती काडप, मागीर एक प्लॅन तयार अशें अशें एक मेन मेन डिसिजन. फोंडेच्या खातीर आमी इन्स्पेक्शन करता आनी घेता म्हणून आमी मेंबर आसा 4 जाण. आमी 4 जाण वयतले आनी पळयतले आनी मागीर पळयतले इन्स्पेक्शन बाबा खरें कितें आसा, कोणाक खरी गरज आसा कितें आसा तें पळयतले आनी प्रमाण घेतले. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. परतून घेवं एक वेवसायीक विसव. विसव उपरांत परतून एकदां येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. फुडल्या 24 वरांत गडगड घालीत आनी जोगल्यात पावस पडपाची शक्यताय आसा. चडात चड 31 जाल्यार उण्यात उणें 26 degrees Celsius तापमान उरूं येता. 6, 7, 8, 9 आनी 10 ऑगस्टाक हवामानाची कसलीच शिटकावणी दिवंक ना. आनी गोवा 365 कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळात घेवया जतनाय, दवरया सोशल डिस्टन्स, वापरूया मास्क आनी सांबाळूया भलायकी सगळ्यांचीच. मेळूया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.